हे सृष्टीनो तियात्रान तियात्रीस हे कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. हे सृष्टीनो तियात्राच्या पालकार अशे कांय तियात्रीस आसात जांच्या आंगान जांच्या रोगतान तियात्रीसपणाची कला आसा. जावं एक्टींग करपाची, जावं बरीं कांतारां घडोवन म्हणपाची, पूण वेगवेगळ्या कारणांक लागून तांणी ती आपले भितर दामून दवरची पडटा. आयज आमचे जायते तियात्रीस जावं बोटीर तारवटी कशे वावुरतात, आपल्या पोटा खातीर आपलो गांव सोडून आपलो देश सोडून भायल्या देशांत वावुरतात आनी तांच्या आंगान जी कला आसा ती खरेपणी तांकां दाखोवंक तितली संदी मेळना. पूण तरी आसतना संदी मेवता तेन्ना आपल्या भितर जें कितें शिजता तें भायर काडून लोकांक दाखोवपाक ते प्रयत्न करतात. जावं ऑडियो सिडीज, जावं विडियोज, जावं यूट्यूबार आपली कांतारां घालून, वो जावं जे देशांत ते वावुरतात थंय जेन्ना तियात्र करपाक एक संदी मेवता तेन्ना खांद मारून ते वावुरतात आनी थंय आमची ही कला, आमचे तियात्र जिवे दवरूंक वावुरतात. खरेंच असल्या तियात्रिस्तांक आमी शाबासकी दिवंक जाय, कित्याक ते खंयच्याय देशान आसूं आपल्या मायभाशेक विसरनात, आपल्या तियात्राक विसरनात आनी थंय ते वेतात थंय आपले कला, आपले तियात्र, आमची परंपरा ते जिवी दवरतात. असलोच एक कलाकार आयज आमचे मदें आसा. बापकेजी जो दुबय शारांत नोकरी करता, पूण बरोचबर आपल्याच्या आंगान जी कला आसा ती तो लोकांचे नदरेक दाखोवपाक खूब प्रयत्न करता. ताचे लागीं उलोवन, ताचे लागीं भासाभास करून ताच्या तियात्रीसपणाच्या जिविता वयर आमी जाणून घेवया. केजी बाब, तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळीन तुका माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. थँक्यू वेरी मच. केजी बाब, कांतारां बरोवपाचें, तियात्रान एक्टींग करपाचें हें तुज्या जिवितान केन्नासान आयलें? तियात्र पळोवपाचें ल्हानपणीसान आसलें आनी कांतारां आयकोपाचें आनी सदांच मनान चिंत्तालो एक दीस स्टेजीर येतलो म्हणून. ल्हान आसतना तियात्राच्या एडवर्टिजमेंटाक भोंवताले तेन्ना हँडबिलां कलेक्ट करून दवरप, ते एक्टरांक पळोवप. पूण तियात्राक वचोंक तिकेट काडूंक घोडनासलें. माटवा भायल्यान उबे रावन बेश्टे रावंड मारताले. केन्ना लूट करून भितर वचोन आतीक दोन पासून म्हाका भायर हाडला. सो भायल्यान उबे रावन तियात्र आयकोन वयतालो घरा. आनी सदांच कोणाचीं कांतारां जावं ती 2-10 कांदरावळां, मानाजोगती गितां, सगळ्यांचीं कांतारां हांव देकोर म्हणटालो. आनीक आमच्या लागीं रेडिओ पासून आसोंक नासलो. शेजाऱ्यांगेर घालताले ते वचोन हांव दुर्गाचेर बी बसोन आयकप तेन्ना. आनी एक ती काला भितर तें म्हजें शिजतालें तें केन्ना भायर काडून आनी अशें करून दिसतालें. जेन्ना म्हाका पयलोच कुमियांव दितात, आमच्या सक्रामेंत कुमियांवाचो सक्रामेंत हांवें गेलो तेन्ना सोयऱ्यांगेर बेसांव दिवंक म्हणटात. सो बेसांव दिवन म्हाका 200 रुपया बेसांव पडलें त्या टायमार. आनी त्या 200 रुपयाचो मामीन म्हाका 2 बेणाचो एक रेडिओ गेलोलो. आनी तेन्नासान हांव ती सगळीं मनाजोगतीं गितां, कांतारां आनी आख्खी कोंकणी कांतारां आमची कार्यावळ रातचो हेळ येतालो 9:30 आयताराचो, तो आयकोन बी सगळो. आनी होमवर्क पासून म्हजो कोत्ता कांतारांक घालून करप, शिकोवप पासून कांतारां, हीच कला. असोच एक दीस एका तियात्रिसाक हांव भेटलो आनी म्हजी सगळीं भावणां ताका सांगलीं. म्हाका अशी एक संदी दी कॅसेटीर कांतार म्हणपाक, कितेंय तियात्रांत पालकार येवपाक. तो म्हाका म्हणूंक लागलो, मारगांव गार्डनाची म्युन्सिपालिटी सायडीन एक पेपर इंकतालो एकलो जाणटो, त्या सायडीन येवन आपल्याक मेळ म्हणलो अमक्या दिसाक. आनी हांव तेन्ना भुरगो, पयशे बी कांय आसना, 14 वर्सांचो आसलो हांव.
आनी वचपाक ₹1.5 येवपाक ₹1.5 तिकेट लागताली. ते पासून आसना. ₹1.5 आसलो. ₹1.5 खंयच्यान मिलेरांतल्यान सोदून काडलो आनी गेलो पावलो. ताका सांगलें सगलें आनी तो म्हणूंक लागलो ओके आपूण तुका कॅसेटीचेर कांतार म्हणून चान्स दिता म्हणूंक लागलो. काळीज इतलें खुशाल जालें सारकें जो एक म्हज्या कोण गरजेक पावता म्हणून. सगळें उलोवन जातच म्हणूंक लागलो तुवें आपल्याक 5,000 दिवचे पडटले म्हणूंक लागलो. तेन्ना म्हज्या काळजाक आनी दूख भोगली आनी हांव घरा परतलो. हांव मागीर सांगता म्हटलें जे म्हज्या लागीं ₹3 आसूंक ना बसीच्या तिकेटीक दिवपाक. सो हांव 5,000 खंयसान हाडटालो. आनी तेन्नासान हांव कोणाकूच एप्रोच जावंक ना वो कोणाकूच तियात्रिस्त भावाक वो भयणीक सांगूंक ना. पूण मनांत सदांच म्हजीं कांतारां म्हणटालो लोकांची म्हणल्यार लोकांचीं कांतारां रेडिया वयलीं पिकनिकेक बी वयता तेन्ना गांवच्या पिकनीक थिंगाच कंपोजींग करप बेश्टें चाडून तें आमकां गोंयकारांक एक सैमाचें आसता एक किरावप त्या किरावप. सो तेंची कांतारां थिंगा घडोवन म्हूण एक रायमींग सकाळ मेळना जाल्यार तें थिंग सोंपोन कांतार. सो लायक दॅट मागीर असोच हांव पडाक लागून दुबयच्या शारान गेलो. सो तूं दुबयच्या शारान वचोसोर तुका कोणाच्याच तियात्रान जावं वो कोणाचेच सीडीन वो कॅसेटीन ते तेंपार कॅसेटी आसतले तुका कांतार म्हणूंक संदी मेळोंक ना. पूण तुज्या आंगान जी कला आसली ती तुंच दवरून तूं दुबय गेलो. हय केन्नाच संदी मेळोंक ना दुबय वयच्या पयलीं. आयज म्हाका 20 वर्सां जालीं हांव दुबय शारान आहा जाल्यार. पूण म्हाका संदी मेळोंक ना म्हणून हांवें तियात्रिस्तांक केन्ना सोडूंक ना. सगल्यांचे तियात्र सगल्यांच्यो सीडी सगल्यांच्यो कॅसेटी हांव घेतालो सगल्यांच्यो दुबय वयची पयलीं. आनी दुबय वेताणा पासून म्हज्या काजनान म्हाका एक वॉकमॅन दिलोलो एंजेलो तेजें नांव. म्हज्या तितीनाचो चेडो तो आतां UK आसता. तो वॉकमॅन घेवन हांव त्यो बॅटरींचो तो घेवन हांव दुबय गेलोलो 4-5 कॅसेटी घेवन. ओके आतां तुका दुबय नोकरी मेवली आनी तूं नोकरे खातीर दुबय गेलो. नोकरी मेळप दुबय म्हणजे त्या काळार एक बरी खुशालकायेची गजाल. एट द सेम टायम तुज्या मनान आसलें केन्ना तरी माचयेर येतलो तियात्रीस्ट जातलो माचयेर कांतारां म्हणटलो एक्टींग करतलो. सो तूं दुबय वेता तेन्ना एके वाटेन तुका नोकरी मेवली म्हूण तूं खुशाल जालो जाल्यार तियात्रिसूय हांव जावंक सोदतालो. दुबय गेल्या उपरांत हाचें कितें हें तुज्या त्या टायमार मनान येवन तुका कितें तरी दूख मातशें काळजाक दूख जाल्ली कित्याक म्हाका अशें दिसतालें की तियात्रान नाचपाची चड संदी म्हाका गोंयां आसताली म्हूण ताकाच लागून. हय सो दुबय शारान म्हाका जेन्ना हांव पावल मारना तेन्ना म्हाका दिसलें की हांव आनी केन्नाच कोंकणी पालकार पावचो ना आनी म्हज्या लागीं कांय करूंक जावचें ना. हें मनान धरून काळीज दुख्खीचें आसलें. बट हांवें तियात्र दुबय शारान पासून केन्नाच सोडूंक ना. सगल्यांचे जितले तियात्र येताले तितल्या तियात्रान दुबय शारान पळयतालो. ओके तूं दुबय गेल्या उपरांत मागीर तुवें तुजे नोकरेची सुरवात केली आनी तुवें पावल्या उपरांत तुवें हितून सेटल जाल्या उपरांत मागीर तुवें तुजें तियात्रीसपण जें तुज्या आंगान शिजतालें तें कशें फुडें व्हेलें. जेन्ना हांव दुबय शारान पावलो तेन्ना म्हजो एकलो ल्हानपणीचो इश्ट आसलो जॉन रोज म्हणटलो राय गांवांतलो. आनी आमी पयलीं राय रावतालीं आमी कुडतरीचीं गांवान आनी आमी राय रावतालीं. तेन्ना तो म्हाका वळखतालो. आमच्या तो सिनियर म्हज्यान तो इस्कॉलान बी हांव लेडी जावन बी येतालो आनी आमचो नेबर बी तो म्हाका मेवलो दुबय शारांत. आनी आमी पयले हांव काजार जावचे पयले दोगांय शारिंगाक एका रुमांत रावताले. आनी तो पयलो तियात्र बी ताणें जायते बरयल्या कांतारां बी बरयल्या आनी दुसऱ्यांक बी दिल्या. सो आमच्या घरान आमी चड दुबय हावज पार्टी करता आनी सगळें करता. थिंगा हांवें ती सगळीं कांतारां म्हणप आनी बेश्टेन 2-4 लायनी येवन कंपोजींग बी कांतारां म्हणप. मागीर हो जॉन रोज म्हणटात ताणें म्हाका आपूण तुका तियात्रांत घालता म्हणून. आनी एंटनी दे वार्का जो आयज दुबय शारांत आसा ताणें आयज 30 आनी 2 सुमार तियात्र आमच्या दुबयच्या शारांत दाखयल्यात. ताणें म्हाका एक दीस ताका इंट्रोड्यूस केलो आनी मिलाग्रीस त्या चांदोराचो तियात्र येवचो आसलो मदर्स डे. आनी त्या तियात्रांत म्हाका कांतार म्हणपाक संदी दी म्हूण जॉनान एंटनी दे वार्काक सांगलें. बट एक म्हाका सांगूंक खोशी आनी अभिमान भोगता एंटनी दे वार्कान म्हाका हेज्या पयलो केन्नाच चोवंक ना म्हणल्यार पर्सनली वळखोंक ना. आनी तियात्रान खूंय बेश्टे हावज पार्टीक पासून कांतार म्हणटा आसतना केन्ना पळोवंक ना. बट ताणें एकूच उतरान म्हणूंक लागलें मूड म्हणूंक लागलो कांतार. मागीर तेन्ना हांवें आनी जॉनान कांतार म्हणलें दोगांयनी डुओ म्हणलो. तो जॉनान बरयल्लो.
दोगांयनी कांतार रिपीट येयली फर्स्ट टायम ऑन द बँड तेन्ना म्हाका बीट खूंय पीच खूंय कांय कळोंक नासलें बट जॉनान म्हाका जायतो ट्रेन केलो आनी ती म्हजी फर्स्ट एंट्री तियात्र माचेर 29 सप्टेंबर 2011 दुबय शारांत. सो 2011 दुबय शारांत तुवें पयलेच पावट तियात्राचे माचयेर एंट्री मारली मिलाग्रीस द चांदोराच्या तियात्रांत. हय. सो ती एंट्री मारल्या उपरांत तुका मातशें दिसलें आसतलें म्हणजे आपल्या कडेन कितें तरी करूंक जाता. मागीर फुडें तुवें कितें केलें? मागीर कोस्तांतीन क्राश्टाचो तियात्र येयलो तितूय हांवें डुओ म्हणलो जॉनाच्या बारो जॉनान कंपोज केल्लो. मागीर आगोस्तिनीचो करप्शन काबार तियात्र येयलो तितूय आमी डुओ म्हणलो तोय जॉनान कंपोज केल्लो. हे तीन आमी दोगोय सांगाताक तियात्र नाचोतरी जॉन लंडन गेलो हांव एकलोच पडलो म्हणल्यार हांव एंटणीच्या सांगाताक आसलो कितें ताणें तियात्र केल्यार कितें केल्यार हांव ताच्या सांगाताक सगळें हात बोट घालून आमी सगळें कोत्ताले आनी एंटणीन म्हाका मागीर उरलेल्या तियात्रांतल्या तितलें कंटिन्यू केलो आपली कांतार म्हणपाक. मागीर ताज्या फाटल्यान सॅमी तावारीस हाजो आपल्या भुरग्यां सांगाताक तियात्र दुबय शारांत येयलो तेन्ना हांवें म्हजो पयलो सोलो म्हटलो हांवें घडलेलो. हय. सो हे कांतार कंपोज पासून करूंक म्हाका जॉनानून दाखयल्लें कशें इंट्रो करप कशें रायमींग मेळप ह्या उतराक रायमींग कसो जायना आनी कसो कितें करून हाडप म्हणटा तें म्हाका ताणें शिकयल्लें आनी फर्स्ट कांतार हांवें थिंगा सोलो म्हणलो आनी त्या दिसाक सावन आयज पासून नो टर्निंग बॅक. तूं दुबय शारांत नोकरेक आसतालो म्हणटकच तुजी नोकरी आनी केन्नाय तुका तियात्रान कांतार म्हणपाक वो नाचपाक संदी मेवली जाल्यार तूं तें कशें एडजस्ट करतलो? एक पावट कितें जाता तियात्र आसतात जायते जाण सांगतात तियात्र आसलो पूण म्हाका सुटी आसूंक ना म्हाका वचोंक मेळोंक ना. लोक थंयसर तियात्र पळोवंक आशेतात पूण एक पावट अशें जाता तो तियात्र पळोवपाक तांच्या नशिबान आसना. सो हाव यू यूज टू मॅनेज तुज्या नोकरे कडेन तुका दोनूय सायडीन एडजस्ट करपाक टायम मेवतालो तियात्र आनी नोकरी? ना ती सगल्यांक अडचण आसताच बट म्हजें कितें तियात्र ओ तियात्राची कला ओ प्ले दिली म्हणटूच हांव चड इम्पॉर्टन्स ताका दितां. एक्चुली जॉब इज माय फर्स्ट प्रोफेशन बट हांव ती म्हजी हॉबी अशी म्हूण आनी विदीन 3 to 5 days आख्खो तियात्र देकोर करप कोणा हांव नाचता नॉट ओन्ली माय पार्ट. आमी दुबय तियात्र जे म्हाका डायरेक्टरान संदी दिल्या तेणी सगल्यांनी म्हाका फूल स्क्रिप्ट दिल्या तो आख्खो तियात्र देकोर करून विदीन 5 to 6 प्रॅक्टीस हांव मुगे बूक सोडलो. मागीर कोणू हूंय देखून चुकोल जाल्यार मागीर हांव सांगता हय ते भाशेन बट तो टायम काडून एडजस्टमेंट करून हें कोत्ताय. आनी गोंय सावन देखून जायत येयलो तियात्र हांवें मागीर दाखले जायत रोल केले. मिलाग्रिसा तियात्रान देखून फर्स्ट डे वो मदर्स डे देखून तो मुगे फर्स्ट डे असो पालकाचे ते दीस देखून बेनान म्हाका 3 कॉमेडी रोल दिल्ले हय एंट्री मारपाचे. बट तेकाय कितको विस्वास जालो तो म्हाका खबर ना कित्याक तेणें म्हाका केन्ना पळोवंक ना. मागीर तो म्हणलो तूं बरो आहा मरे कॉमेडियन गोंय यो मरे म्हणून लागलो बेन म्हाका. हय. सो एशें कोन्न आमी एडजस्ट करून कोत्ताय कितें जाल्यार तियात्रांत पोट घालून. ओके. हें जालें तुजें तूं तियात्र माचयेर आयलें. आतां इतलीं 20 वर्सां तूं दुबय शारान आसलो म्हणटकूच दुबय शारान तियात्र प्रमोट करपाच्या वदान तुजें योगदान कितें आसलें? जितले तियात्रान पळय हांव नाचलां न्हू आनी जितल्या तियात्रांच्या फ्लायरार म्हजो फोटो आहा त्या तियात्रांत हांव आर्टिस्ट म्हणून वचोना. म्हज्यान जें पळय कितें करूंक जाता इन टर्म्स ऑफ स्टेज सेटींग एक्टरांक हाडपाचें पावोवपाचें एअरपोर्टाचेर व्हरपाचें तांकां सगळ्यांक हें करपाचें तिकेटी ओपोवपाचें लोकांक हाडपाचो तें सगळें हांव म्हज्या लागीं जितलें जाता तितलें हांव थिंगा प्रमोट करता जस्ट बिकॉज ऑफ तियात्र. सो आनी खंयचो बरो तियात्र आहा जाल्यार हांव एंटणीक सांगता आमी बसून डिस्कस कोत्ता हो हाडया हेचो तियात्र हाडया कशें जातलें हो हाडल्यार कशें जातलें कित्याक सगळे सायडीन पळोवंक जाय. एक तियात्र दुबय शारान वतलो म्हणल्यार निमाणे 15 ते 20 लाख लागता इंडियेचे तें थोड्यांक कळना. हय. सो तो खूब तोकोस काडून आमी एंटणी तो आख्खो आपलो देस्पेस करून आमी तो तियात्र व्हरतात आनी दाखयतात दुबयच्या शारांत. आनी जायत्या नव्या भुरग्यांक देखून फर्स्ट टायम हांवें रिकमेंड करून जावं निकिद्या मोराच्या मायकल दिनीज हाच्या तियात्रांत संदी दिल्या. ओके. आतां तुजीं कांतारां हालींच्या काळार तुजीं जायतीं कांतारां यूट्यूबार दिसलीं लोकांक पळोवंक मेवतात आयकूंक मेवतात आनी
पेंडमीक स्टार्ट जालेल्याक यूट्यूबार जायतीं कोंकणी कांतारां आयकूंक येतात. सो तुजीं कांतारां तूं जीं यूट्यूबार घालता ती पेंडेमिकाक लागून तूं घालतालो वो तूं आदींच्यान ती घालूंक लागलो? म्हणटा म्हणल्यार म्हजो फर्स्ट सोलो यूट्यूबार आसलो 2015 नोव्हेंबर 1 हे ऑर्गनायझरांचो राजा म्हूण हांवें कांतार घडलेलें. आनीक तें कांतार हांवें 2015 सावन म्हजो चॅनल आहा तेन्ना सावन म्हजो चॅनल चलता. आनी तेज्या फाटल्यान हांवें 2018 एक त्रियो घातलेलो यूट्यूबार. सो पेंडेमिकाच्या पयले सावन म्हजो चॅनल चालू आहा. म्हणल्यार 1-2 घालतालो वर्साक 2 बी, कित्याक थिंगा रिकॉर्डिंग करप मागीर शुटींग करप आमकां थिंगा खूब अवघड लागता. मागीर हांव जेन्ना 2019 गोंया येयला तेन्ना हांवें 3 कांतारां रिकॉर्डिंग करून हिंगा गोंया हांव घेवन गेल्लो. ती मागीर एक अपलोड केलें 4 म्हयन्यांनी. सो तो तशें करून हांवें गेलें. एक्चुली एक सीडी काडपाची कॅसेट काडपाची इत्सा मनान आसली, पूण आतांच्या काळार सीडी आनी तें तुमकां खबर आसा हांवें सांगपाची गरज ना. सो ताका लागून सगळीं कांतारां यूट्यूबार घालूनचें अशें चिंतलां. आतां जावं दुबय शारान वो जावं गोंयांत तुवें इतलो तियात्राच्या मळार वावर केला, इतलो अनुभव तुवें तियात्रांनी ह्या फिल्डान मेळून घेतला, जाल्यार ह्या फुडें तुजो स्वताचो तियात्र जावं दुबय शारांत वो जावं गोंयांत तुवें बरोवन दाखोवचो अशें कितें तुज्या मनान? तियात्र एक्चुली एक फ्रेम केल्लो आहा, अजून बरोवंक ना. कांतार देखून हांव फ्रेम करून दवरतां. मागीर लास्ट 2-3 दीस रिकॉर्डिंग आहा म्हणल्यार बरयता आनी कंप्लीट करता. केन्ना हांव पयलीं बरयना कांतार. आतां देखून 3-4 कांतारां आहाय मोती तुका म्हणल्यार हांव आतां म्हूण दाखोवपी म्हणल्यार ते भाशेन. सो एक तियात्र आहा, बट दुबय दाखोवपा इच्छा ना. दाखयलें जाल्यार गोंय दाखयतलो आनी गोंय दाखोवन मागीर गोड दुबय एक शो करीत. आनी हें करपा म्हाका एंटनी त्या वर्कागे जायत तेंको आहा आनी हेल्प आहा. आनी तेणें सांगलां पासून की अजी तुजो स्वताचो तियात्र बरोय, हांव दुबय, लंडन आनी कुवेट शारांत कोत्ता म्हणून. सो तूं जाणा आतां दुबय पयलींच्या भाशेन ना. जायतो लोक दुबय सोडून पासून लंडन गेला, गोंया येयला. पेंडेमिकाच्या टायमार हांव जाणा ते भाशेन म्हजे 17-18 फ्रेंड पेंडेमिकाच्या टायमार तांचें काम वचून ते गोंया आसात आजून पासून. सो ताका लागून तियात्र केन्ना पालकार हाडपाचो तें आजून चिंतूंक ना. पूण केन्ना तरी तूं मुखार सरून तुजो स्वताचो तियात्र पालकार हाडटलो अशें दिसता म्हाका. बट 100% शुअर म्हूण हांवें तुका सांगूंक जायना. कित्याक हांव जाता तितली आतां कोंकणी प्रमोट कशी करपाची तें हांव चिंततां. एक केन्ना म्हजो फेसबुकाचेर पोस्ट पासून कोंकणी रिलेटेड तियात्रा रिलेटेड आहा देखून जाल्यार हांव कोंकणीन बरोवंक तोजवीज करता. आनी ती कोंकणी पयलीं हांव घालच्या पयलीं हांव जायतें करेक्शन करून घेता, कित्याक म्हजी स्पेलिंग मिस्टेक जायती जातात. कित्याक हांव सारको परफेक्ट हें बरोवपी. हय. सो कितें उतराचो मिनींग ना. सो म्हज्या लागीं 2-3 डिक्शनरी आहाय, थिंगा रिफेर करता. मागीर आमचो जॉन रोजा लागीं विचारता, डॉमिनीक आराउज कुवेट ताज्या लागीं विचारता, लिनो बी दोरादो आमचो तोड्डेकार ताज्या लागीं विचारता, डॉमिनीक फेर्नांडीस राया ताज्या लागीं विचारता, आंतोनी कोरोया पियेनकार हय ताज्या लागीं विचारता, मागीर आमचो एंक्लिडस एली हय ताज्या लागीं विचारता. आनी ते सगळे म्हाका हेल्प करतात. हय POST देखून म्हाका सांगता की कितें वरचोण वयरचो कला आहा जाल्यार सांग करेक्शनाक, कित्याक आमी करेक्ट करून मुखार वचोंक जाय. सो आनी जायते हांवें 2-3 पोस्ट बी फेसबुकार घातलेले आसा. सगळ्या तियात्रांचीं नांवां घालून लेख बरयलेले आसात म्हजे. सो तूं जाता तितलो वावुरता, जें तूं कितें कोत्ता तें परफेक्ट 100%. तातूंत कितें तरी चूक आसूंक उपकारना ना हें तूं केअर घेता 100%. आनी हें तुज्यान म्हज्यान प्रूफ करून दाखोवपा जाता. कित्याक केन्ना हांव गोंया जेन्ना शुटींग कोत्ता आनी एडिटींग कोत्ता तेन्ना हांव वचोन पेट्सन बार्बोजा थंय बसता आनी तो एडिटींग कोत्ता आसतना हांव ताका सांगता की पेट्सन हें मातशें अशें कर, हें एंगल मातशें वायड येयलो आहा ताका लागून मातशें रेशो दिवं आनी कितें. तो म्हणटा ना अशें करून भायर सोन आसल्यार बरें दिसता तरीक्याची. हांव म्हणलें ना. मागीर आमगे दोगांयली भास जाता. मागीर ताका हांव लास्ट ताका सांगता चोय पेट्सन हांव तुका पयशे फारीक कोत्ता मुगे काम करपाक. सो मुगे काम म्हाका जाय ते भाशेन जाय, तुका जाय ते भाशेन न्ही. तूं फ्री कोत्ता तुका जाय ते भाशेन कर, हांव हिंगा येना देखून फायनल प्रोडक्ट दी मुखाडे ते भाशेन. सो म्हाका परफेक्शन जाय. ओके. आतां तुजी लेटली जी कांतारां यूट्यूबार तुवें अपलोड केल्या तातूंत फाटीं एक कांतार आयलेलें
म्हाका त्या फिमेल सिंगराचो नांवाचो आतां उगडास येना पूण ताणें तें कांतार म्हणले उपरांत यूट्यूबार ते कांताराक जायतीच कमेंट्स येयले, जायतो आवाज जालो त्या कांताराचो. जाल्यार त्या कांतारा वयर तूं कितें सांगूंक सोदता? सो जेन्ना मनीस केन्ना दुखता तेन्ना कांतार बरोवचें पडटा. आनी जेन्ना कोण फॅमिलीक दुखयता न्ही तेन्ना चड अदीक बरोवचें पडटा. हें कांतार बरोवपाक एक कारण आसा. हें कांतार हांवें कोणाचेंच त्या कांतारान नांव घेवंक ना, खंयचे पार्टयेचेंय नांव घेवं ना. इट्स अ पॉलिटिकल सोलो. आनी तें म्हणलां शाशादे नेरूल, तेजें नांव शाशादे नेरूल. हय, तेकाय बाय हांवें केन्ना कांतार म्हणटाना पळोवंक ना. खंय तेका स्टेजीचेर बी एक्टींग करतना हांवें तेका केन्ना पळोवंक ना. हालीं तें एक बाटी जॉयलाच्या कॉमेडियन जॉयलान म्हज्या चॅनलार कांतार म्हणलेलें, काजार बुजलें म्हूण. सो थिंगा ताणें एक बेश्टें रोल केल्लो, जॉयलाची बायल जावन तें रोल करतालें. मागीर तेन्ना तें म्हाका ओडकोंक लागलें आनी मागीर हांवें म्हटलें एक सोलो आहा म्हणटा, व्हडे क्वेश्चन म्हणून, बट इट्स अ पॉलिटिकल म्हणलें. लिरिक्स धाडटा, पयले पळय, मामीक विचार, सगल्यांक सांग, आनी मागीर आपल्या काळजांतान कशी म्हणून जालें पॉलिटिकल सॉंग्स म्हणपाचें. आनी मागीर ताणें तें पळयलें आनी हें केलें. सो हांव कितें म्हणटा बाब, जेन्ना हांव ह्या फिल्डान आहा, कोणाकूय तर म्हजें चुकीचें लागलां न्ही, म्हाका बोट दाखय, म्हाका विचार, म्हजो वॉट्सॅपार विचार, फेसबुकार आहा, खंय लिपोवन रावंक ना, म्हाका विचार, तोंडार विचार. म्हज्या फॅमिलीक ड्रॅग करून फेसबुकाचेर वायट कमेंट मारीन नाका. तें दुखलां म्हणून हांवें तें कांतार काडलां, नाजाल्यार हांव केन्ना कांतार काडचो नासलो तो. सो तें कांतार तुवें काडचे आदीं कोणें तरी तुजे फॅमिलीचेर कमेंट्स? जायते म्हज्या 2 वर्सांचें म्हाका भुरगीं आहा, बाय आहा, ताजेर पासून कमेंट मारले. आनी हें कमेंट मारपाक एक कारण आहा. जेन्ना फ्रांसीस ते तुवें TMCंत जॉयन जालो तेजेर जायते वायट कमेंट बरोवंक लागले फेसबुकाचेर. आनी आमी जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना आमी फेसबूक ब्रावज करीत रावता न्हू, सगले तें आनी सांगपाची गरज ना. आनी फ्रांसीस ते तुवें आमचो फॅमिली फ्रेंड, ते भाशेन म्हजे जायते पॉलिटिशनूय फॅमिली फ्रेंड आसात. हय, आनी जेन्ना फ्रांसीस ते तुवें चेर हें तेजे बी फॅमिलीचेर जायते कमेंट मारले लोकांनी, तें म्हाका मातशें दुखलें, कित्याक फॅमिलीक केन्ना ड्रॅग करप न्हू. ओके, सो इन फेवर ऑफ फ्रांसीस ते तुवें हांवें आनी एक कांतार बरयलें, गोंयकारांक गोंयकाराची निड्डूकाय म्हण. आनी तें कांतार एलिसन त्या कुडतोरीन म्हणलें. सो तें कांतार यूट्यूबाचेर हें जालें तेन्ना सावन म्हजें खास म्हजें सद्दां कांतारां वखाणटालें, म्हाका प्रेज करताले, ते पासून म्हजेर कोंत्र जावन म्हजेर वायट कमेंट मारूंक लागले. आनी तें चडशें सारकें म्हज्या हांदार हात घालून भोंवतात तसले पासून म्हज्यान म्हणूंक जाता. हय, हालीं हांवें तें सपोर्ट करून, आनी तितूय हांवें कोणाचें नांव घेवंक ना, कोणाकें म्हणून हालीं गोंयकारांचें निड्डूकाय म्हणून तेंय यूट्यूबार आहा, खंय चुकीचें आहल्यार तुवें म्हाका सांगूंक जाता. आनी तें कांतारूय बी म्हजें 1,00,000+ व्यूज जालां. तें कांतार तुवें काडलें कित्याक तुजे फॅमिलीचेर कोणें तरी कमेंट्स मारले म्हणून तुवें तें कांतार काडलें, तुवें तें यूट्यूबार अपलोड केलें आनी जायत्या जाणांनी जायते व्यूज त्या कांताराक आयले. जाल्यार ते कांतारा वयर जायते नॅगेटीव कमेंट्सूय तुका आयले. जाल्यार नॅगेटीव कमेंट्स कुशीन दवरीत जाल्यार यू आर हॅपी वीथ दॅट सॉंग? 110%. सी, क्रिटिसिजम आसताच. तूं कितलें बरें दी, तूं एक तियात्रीस एक बरो डायरेक्टर, तूं तो दीस करता आपल्याक जायते बरें दिवपाक, बट तुजेरय बॅड कमेंट येताय न्ही, सगळ्यांचे येताय बॅड कमेंट. जेजू देखून देंवचार ओपोजिशन आहा, सो ते भाशेन आसतायच. आनी द सॉंग इज गोईंग, द म्युजीक, वॉट हॅड माय क्लोज फ्रेंड्स म्हाका फोन करून सांगले आनी कमेंट घायल्या, पर्सनली मेसेज घायल्या, आय एम हॅप्पी वीथ दॅट. आनी तें जात्री आनी मोटिवेट जाता तूं बरोवपाक, हें करपाक. आनी नॅगेटीव म्हूण तूं आसतायच. आनी दुसरें कितें आहा, थोड्यांगेली मेंटेलिटी कितें आसता, फ्रांसीस TMC गेला, हांवें ताका सपोर्ट केलो म्हणटरी हांवूय TMC मेंबर. सी, हांवूय TMC मेंबर. हें थोडे चिंतताय जे कोण इलिटरेट पळय आहाय न्ही, हें कोण सांगता इलिटरेट पळय कोण आहाय न्ही, ते तांकां सांगो सोदिता जे हांव खंयचे पॉलिटिकल पार्टीचो सपोर्टर न्हू. म्हजे जायते MLA आहा जे आतां 3 जाण एसेंब्लींत सद्या आहा, जे म्हजे खास फ्रेंड. हांव तांकां फोन करता आनी 3 जाण हारले इलेक्शन. सगळ्यांक हांवें मेसेजी घायल्या, फोन केला, ऑल द बेस्ट म्हणून. सो इट इज नॉट दॅट आय एम द सपोर्टर ऑफ TMC, गोवा फॉरवर्ड, NCP, काँग्रेस. इट्स नॉट दॅट. इट इज माय ओन रायट हू आय वील वोट. आनी हांवें हूंय डिक्लेअर करूंक ना दॅट आय एम सपोर्टींग दीस वन. तें बॉन्डिंग पळय आमगे कोणागे MLA मदें, तियात्रिस्तां मदें आहा, तें हांव जाणा आनी ते जाणाय. सो हांव तें पब्लीश करना. ओके, आतां तुजीं कांतारां जीं तुवें आयज पासून बरयलें ती स्वता सगळीं तुवें म्हटल्यान वो दुसऱ्या कोण सिंगरांनी म्हटल्यान वो तुवें दुसऱ्यांकूय कांतारां काडून दिलें?
जी म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर आहा तितलीं कांतारां हांवें खूद घडल्यांत आनी खूद बरयल्यान आनी म्हज्या चॅनलार जायत्या दुसऱ्यांनी म्हणलें फॉर एग्जाम्पल कॉमेडियन जॉयल अमरेश आनी एलिसन म्हज्या बाराबर त्रियो म्हणटा म्हजी गोरकान मारिसा ताणें म्हज्या बाराबर एक त्रियो म्हटला आमचो नकाश बाब ताणें म्हज्या बाराबर एक त्रियो म्हणला म्हज्या गोरकानीन एक सोलो म्हणला आनीक हय आतां शाशाद नेरुलान आमच्या बाराबर त्रियो म्हटला आनी सोलोय म्हटला बाय रिजा तें ताणें आमच्या बाराबर त्रियो म्हणला आनी कांतार हांवें जायत्या जाणांक बरोवन दिल्यात बट विथावट टेकींग अ सिंगल पाया म्हळ्यार विचारलां जायत्या जाणांनी तुज्या कांताराक पयशे कितले दिवपाचे तांकां हांव एकूच सांगता सद्या हांव जोडटां आनी हांव जोड ते जोडीन म्हाका आनी म्हगे फॅमिली पोसपा पुरो जेन्ना हांव केन्ना काम सोडून येतलो तेदो विचार तेदो घोडे हांव तुका सांगता म्हूण पळय ओके सो तुवें कांतारां जी कोणाक काडून दिल्यां ती आयज पासून फ्री काडून दिल्या हय फ्री ऑफ कॉस्ट तुवें कोणाच्याच लागीं एक पयसो घेवंक ना जाल्यार एटलिस्ट ती कांतारां ताणें समज युट्यूबार अपलोड केली वो विसीडीर घातली वो क्रेडीट कांताराचो हो कांतार घडपी केजी गांवान कुडतोरेचो असो तुका क्रेडीट मेवला ते कांताराचो एक दोन जाणांनी विचारलें बट हांव सांगता म्हाका क्रेडीट नाका तुमी चोडपाचे भुरगे सो क्रेडीट तुका धर मागीर ते लिरिक्स मागीर आपली घालतात हय थोड्यांनी एक पावटी फोटो घालून थँक्स म्हणला हय आनी थोड्यांनी ते मागीर आपली लिरिक्स एक पाटी हांव कांतार कोणाक दिलें त्या कांताराचें हांव मागीर हेंच पासून घेवन तें गेलें सो म्हज्या चिंतप ते भाशेन ओके आतां इन जनरल सांगतलो जाल्यार आतां तियात्राच्या स्टँडर्डाचेर तियात्रांचे बाबतींत तियात्र चलतात ताचे वयर तुजें मत कितें तूं कितें सांगूंक सोदता चोय आतां गूड क्वेश्चन तुवें चलतें तियात्रा स्टँडर्ड आमी तियात्रा स्टँडर्ड सदां वयर चडोवपा जायो सकयल देंवपा नाका आतां तियात्रा स्टँडर्ड आमगे पळय जी यूथ आहा न्ही जे टिनेजर्स आहाय न्ही तांकां तियात्रा सारको फोर्स करून हाडपा पडटाय ती येयनाय आतां मुगे देखून तूं कांतार चोय मुगे देखून कांतारां तुका जाय ती इंग्लीश उतरां मेळटलीं हय सो ती आय एम जस्ट ब्लेंडींग दॅट इंग्लीश टू तांकां अंडरस्टँड जावपाक कळ्ळें तांकां तो मोग दाखोवपाक इट इज नॉट दॅट ती इंग्लीश जाण म्हणून थिंग घाताय म्हणून आनी तें लिंक आसपा जाय ताका जाणटें तेजेर देखून म्हजे जायती टिका जाल्या की हांव चड इंग्लीश उतरां यूज करता म्हूण बट एक सांगपा सोदिता जे इंग्लीश उतरां पळय आहाय न्ही ती सगळ्यांक समजताय आनी जीं कोण कांतारां आयकनाय देखून ती ताका लागून आयकताय म्हगे कांतारां आनी कांतारां इंग्लीश जावं हिंदी जावं कसलीं उतरां घालन पोर्चुगेज देखून जायती यूज कोत्ताय घान कांतार कंप्लीट केला बरें बट कांतार मोदी बंद करून 15 मिनटां शर्मा सांगून मागीर कांतार पोत्तून स्टार्ट करून तें चुकी दिसता म्हाका जाल्यार दिसता कळ्ळें न्ही सो ताका लागून आतां तूं एक पाद्री गे शर्मा चोय आतां एक सद्दां हांव मिसा वयता पाद्री शर्मा देखून सांगता आसतना इंग्लीश उतरांनी थोडो इंग्लीश उतरां बी घालून सांगताच पेंडामिका टायमार देखून थंय चयलां आसतालें ऑनलायन बी फादर इंग्लीश उतरां मिक्स कोत्ताय कोंकणी मिसाक कळना तुका सो ते भाशेन कितें ओद इंग्लीश अशें दाखोवन हो भुरग्यां मोग आमी दाखोवन डायरेक्टरांनी तो मातशें स्टँडर्ड हाडोवपा अशें म्हाका दिसता तूं म्हणूंक सोदता की यंग जनरेशन जें आसा तांकां तियात्राचो मोग दाखोवंक जायो सारकें तांकां तियात्राच्या हॉलांनी हाडूंक जाय तियात्र तांकां आवडटा तसो करूंक जाय सारकें तेजे बाब खूब बरें दिसलें तुजे लागीं उलोवन जायते तुज्या मनांतले बरे बरे विचार तुवें आयज आमच्या कार्यक्रमान मांडले टीव्हीच्या नांवान हांव तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तूं आयज मुद्दम तुजो वेळ काडून आयज आमचे मदें हाजीर जालो तुजे विचार जे तुवें आसलेत ते आमच्या हो कार्यक्रम पळयणाऱ्यांच्या फुड्यान मांडलेत असोच कोंकणी पालकार तुजो वावर चालू दवर तूं परदेसान आसा तरी पूण तूं तियात्राची सेवा करता तशी सेवा करीत राव आनी तुज्या फुडल्या जे वावरान तूं तुजें कितें करूंक सोदता ताका हांव बरें सांगता आनी हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान आयज तूं हांगासर आमचे मदें हाजीर जालो म्हणून तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हेराल्ड टीव्हीक आनी बाब एल्वीस सिक्वेरा तुवें आपलो मोलादीक वेळ म्हाका दिला म्हूण हांव हेराल्ड टीव्हीक आनी एल्वीस बाब तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा